जाणां हांगा आमकां लायिल्लो. सो वी आर नॉट सॅटिस्फॅक्टरी. सो आमी आमच्या बॉडीन मिटींग घेतलं त्या टायमार डिसिजन घेतलें आनी ताका आमी ते रिफ्यूज केले. आमी रिफ्यूज केलो. Embrace the classic design and performance with the Suzuki Access. Visit Auto K Suzuki Madgaon for more details. त्याप्रमाणे ताका आमी लोकल सर्वीस काडली. लोकल सर्वीसांनी रिप्लाय दिवंक ना. मागीर ताका आमी डिमॉलिश काडली. डिमॉलिश हांगा मारली आनी डिमॉलिश ताणें फुडें अपील करूना. अपील करूना ऑटोमॅटीक व्हिडियोच्यान ताका ती प्रक्रिया जाली आनी डिमॉलिशान ताका आयले आनी आतां आमी ते डिमॉलिशान घेतले. इलिगल हाऊसेस भरपूर आहा. आमी भरपूर आमी ऑलरेडी एक्शन घेता आनी आतां आमी म्हजें आसा एज अ सरपंच कोणी बसला तें काम कितें गांवच्या भराचे गांवचे जे बरे आहा तेजें काम करपाक न्ही. हांव म्हजे कितें ड्युटीज आहा पळय त्यो हांव बऱ्या प्रमाणे करता. ड्युटीज ते ड्युटीज खंय बऱ्याक पडटा खंय वायटाक पडटा हाजे विचार हांव करता. हांव म्हज्या पदाक पूर्ण न्याय दिवपाचें काम हांव करता. अशें कितके इलिगल हाऊसेस तुमी सगळी तुका दिसता आसा कशें भरपूर आसा. आमच्या सरपंचान सांगला की तेजेर आमी एक्शन घेतलेलो आसा आनी प्रशासन फुडें आसा. प्रत्येक गांवपाचें आतां जातलें आनी एक हांव सांगूंक सोदता तुमच्या माध्यमांतल्यान हेच्या फुडें मेर्शे गांवांत आमी इलिगल आमचो एक प्रत्येक जाण येता आमची मेर्शेकूच टार्गेट प्रत्येक मनीस येता कितें कचरो घालपा जाय मेर्शेन घालता सुरळीत सोडपा जाय मेर्शेन सोडटा. हेच्या फुडें तें जावपाचें ना आनी आमी हें करून घेवपाचें ना. आनी हेतून आमचो प्रत्येक गांवांचे प्रत्येक आमचे गांवचे भाव आमच्या बरोबर आसा. तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें आसा